जेरेमियास 49 वो आविसूर आमोन करा विशी सर्वेस्पोर अशे सांगता इज्रायलाक पूत ना किती ताका दायजी ना की काय कित्याक म्हूण मिलकोण देवाक बोसप्यांक घात प्रांत तांचे दायज कशे मेळ्ळे आनी हो लोक गादाच्या नोगरांनी रावूंक आयला. झूज पेटले रे अशी बॉब आमोनकरांच्या राब्बा राजधानी शारांत हांव आयकशी करतलो असले दीस येतात उलयता तो सर्वेस्पूर. त्या देसांचे घट्टान जातले आनी ताची नोगरां उजान लासोन वेतली. तेन्ना आपल्या हातांतलो लुटून व्हेल्लो आपल्या दायजाचो देश इज्रायल परतून आपल्या ताब्यांत घेतलो उलयता तो सर्वेस्पूर. एशबोना रुदोन कर कित्याक आर ओसाट पडला. राभाच्या दुवानो किळोस मारात तुमचे आंग साकाफट्यान पांगरात विलाप करात मेंढऱ्यांच्या वडपां मदल्यान हेवटेन तेवटेन धांवात. कित्याक आपल्या सगळ्या पुजाऱ्यांक आनी कुंवरांक घेवन मिलकोम देव परदेसान वेता. म्हजेर कोल पल्ले पोरजे तुज्या बोळाची कसली म्हूण वडवीक सांगताली तूं. तुजे गिरेस्कायेचेर पात येवन तूं म्हणटाली म्हाका विरोध करूंक कोण फुडें सरत. पूण सगळ्या वाटांनी हांव तुजेर काम पेरो हाडटलो उलयता तो ध्वनी सरशक्तिमोत सर्वेस्पूर. तुमा समेस्तांची दुस्पट जातली. एक एकलो आप आपले वाटेन धांवून वेतलो पळून वेतल्यांक नव्यान एकठांय करूंक कोण आसचो ना. पूण उपरांत कोयदी केल्ल्या आमोनकरांक हांव परतून हाडटलो उलयता तो सर्वेस्पूर. येदोमाचेर आड बाकीत येदोमा विशीं सरशक्तिमंत सर्वेस्पूर अशें सांगता. त्या मनांत इल्ली तरी जाणवाय उरूंक नाकाय. बुदवतांक आतां आनीक इल्ली तरी अक्कल ना कितें. तांची जाणवाय आतां उबोवन गेली. देदानांत रावतल्यान पळून वचात धांव मारात खंयसर तरी वचून लिपून रावात. कित्याक हे जवाक खास लावूंक येता तेन्ना हांव ताचेर नश्ट धाडटलो. डाको काडपी तुमचे शीन आयल्ले तर ते आपणा पाटल्यान थोड्यो तरी डाको सोडचे नासले काय. रातच्या वेळार चोर आयल्ले जाल्यार ते आपणाक जाय तितले चोरून व्हरचे नासले. पूण हांवें एजावाची भांडारां लुटून व्हेली आनी गिरेस्काय लिपोवन दवरचे जागे उगडून उडयले. आनी आतां ताच्यान कशेच भाशेन लिपूंक जायना. ताचे कुलियेचो नास जालो आनी तशेंच ताच्या सोयऱ्यांचो आनी शेजाऱ्यांचो तो आनीक नाच. तुमच्या ओनात भुरग्यांक सोडात तांच्या उदर पोसणाचे हांव पळयतलो आनी तुमच्या विधवांक म्हजेर विश्वास दवरून दी. कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता पळयात जांकां खास्तीच्या पात्रांतलें पियोंक गरज आसची नासली तांकां पुर्यान तांतलें पियोंक पडटली म्हणटोच तुकाच कित्याक खास पडची ना. तुका खास पडनासतना उरचो न्हय तुका पियोंचें पडटलेंच. कित्याक म्हज्याच नांवान असो हांवें सोपूत घेतला उलयता तो सर्वेस्पूर. बज्रास जावंक पावतलो लोकांक शिरशिरो हाडटा तसलो जागो. लोक ताच्यो केण्यो करतलो आनी ताचें नांव घेवन शिराप घालतलो आनी ताचीं सगळीं नोगरां सर्व काळाक तोपपाचें घट्टान जातली. सर्वेस्परा कडसून हांवें एक संदेश घेतला आनी सगळ्या राष्ट्रांक एका निरोप्याक पाठयला. जमा जायात हे लोकांचेर झूज मांडूंक वचात.
लढाय करूंक तयार जायात। पळे हांव तुका राष्ट्रा मध्ये सगळ्यांहून लहान करतलो, लोकां मध्ये कोणूच तुका लेखचो ना। तुझी निष्ठुराय आणि तुझ्या काळजाची उरमोटाय सगळी वळखतात, हाकाच लागून तू फसवलाय। खडपाच्या खांचीनी बिराड करताय तू, आणि तुझ्या उंच दोंगराचे तोंगशेचेर विश्वास दवरून आसाय। जरी तू घोणी भाशेन वयर वयर तुझो घोटेर करशी, तरी थंय थावन हांव तुका सकला उडोवन हाडटलो, उलयता तो सर्वेस्पूर। येदोम सगळ्यांक शिरशीर हाडटा तसलो जागो जातलो, थंयच्यान येत्या वेत्यांक तांचेर नदर घालिना फुडें धोको बसतलो, आनी ताका पडल्यात ते सगळे घावे पडून ती फिवणी घालतली, उलयता तो सर्वेस्पूर। जशें सदमाचो आनी गोमोराचो आनी तांच्या भोंवतणच्या नगरांचो भस्म जालो तेन्ना घडलें तशेंच ह्या फुडें आनी कोण थंय रावचो ना, कोणूच मनीस थंय नव्यान ठिकाण करचो ना, अशें म्हणटा सर्वेस्पूर। पळयात जॉर्डनाच्या दाट जंगलांतलो भायर सरून सदां पावच्या चोरवा मैदानार वेतल्या एका शिवा भाशेन हांव येतलो, आनी एका खिणा भितर एदोमिताकारांक धांवडायतलो, आनी हांव वेचून काडीन त्या फुडाऱ्याक थंय दवरतलो। कित्याक म्हजे सारको कोण, म्हाका नियाय सभेंत कोण उबो करीत, आनी कोण राजा म्हाका विरोध करूंक शकत। तर आतां येदोमा आड सर्वेस्परान केल्ली येवजण कोण ती आयकात, ते मनांत रावतल्या आड ताणें कितें करूंक चिंतलां तें जाणो जायात। तांच्या भुरग्यांक पुरयान उबारून व्हरतले, तांच्याच दोळ्यां मुखार तांच्या चोरवा मैदानाचेर येतलो कांपेरो आनी शिरशिरो। तांच्या निसंटनाच्या घणघणान आख्खी पृथ्वी कांपता, तांबड्या दोर्या पुरयान तो बोबाळ थंठंठा। पळयात घोणी भाशेन कोण एकलो वयर चडून झोपयो मारता, आनी भज्रासा वयर आपले पाकटे विस्तारता। त्या दिसा येदोमाच्या झुजाऱ्यांचे काळीज पुरसूट मेणीक पावलोली वस्तुरेच्या काळजा सारखी जातली। सिरियेच्या नोगरां आड बाकी दामास्का विशी हमात आनी आरपाद ही नोगरां लोजेक सांपडल्यात, कित्याक तांणी वायट खबर आयकल्या। शांत करूंक जायना तसल्या दोर्या भाशेन तांची काळजां ढुबढुबतात, फुडफुडटात। दामास आकांताक सांपडोन पडूंक लागलो, ह्या शाराचेर आयला कांपेरो, पोरसुडवेणीक पावलोली एके वस्तुरे भाशेन तळमळ्यांनी आनी खोतींत तो बुडलो। कोटा कोटा नांव वस्तें शार मौजेचें शार सारकें जाता वसाड पडलें। त्या दिसा ताच्या चौकांनी ताचे तरणाटे खाला शेवटोन पडटले, आनी ताच्या सगळ्या सैनिकांचो नाश जातलो, उलयता तो शक्तिमंत सर्वेस्पूर। दामास्काच्या कोटां भितर हांव एक उजो पेटयतलो, आनी त्या उज्यान बेन हादादाच्या राजनिवासाचो भस्म जातलो। आरबी कुळां आड बाकीत नेबुकदनेझरान बाबिलोनियेच्या राजान आपल्या ताब्यांत केल्ल्या केदारा विशीं आनी हाजोराच्या राजां विशीं सर्वेस्पूर अशें सांगता, उठात केदाराचेर आक्रमण करात, उदेंदीच्या लोकांचो नाश करात, तांचे तोंबू आनी तांचे हीण धरून व्हरात, तशेंच तांच्या तोंबूचे पड्डे आनी तांची सगळी मुस्तायकी
तांची हुटाय घेऊन वचात आणि आड्डून सांगात, झोई कडे थोर थोरो पोयली वचात, आजोरात रावतल्यानु जाता तितले वेगी वचात आणि लिपून रावात, उलयता तो सर्वेस्पूर। कित्याक नबुकदनेझरान बाबिलोनियाच्या राजान तुमचेर विरोध एक येवजण मांडल्या, तो आपल्या मनात तुमचेर आड काय चितना घडयता। उठात स्वस्त असा आणि सुरक्षित जियेता त्या राष्ट्राचेर आक्रमण करात, उलयता तो सर्वेस्पूर। त्या राष्ट्राक धारवटेनात हाडा मेनात ते पोयस पोयस एक वडे असा, तांच्या हुटांची लूट मारूंक तुमकां मेळतली, तांचे इस्पा भायले हीण लुटीचो माल जातलो, तांकां झोळी मोळी शिंपडायतलो। त्या बोडक्यांक आनी सगळ्या वाटांनी हांव तांची घट्टन करतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर। हाजोरांत फकत कोले आसतले, सोर काळाक तो असाड पडलेलो गांव जातलो, थंयसर कोण आनीक रावूंक वेचो ना, खंयचोच मनीस थंय नव्यान ठिकाण करचो ना। येलामा आड बाकीत। झेदेकिया जुदाच्या राजाची राजवटकेची सुरवातेक येलामा विरुद्ध सर्वेस्पराचे उतर जेरेमियास प्रवाद्याक पावली, ताणी म्हळी, सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर अशे म्हणटा, येलामाचो बाण हांव मोडून घालतलो, ताच्या बळाचे मुखेल हातियार ते, येलामा विरुद्ध ओत्रळाच्या चारूय कोनशांनी थावन हांव चारूय वारे सोडटलो आनी त्या वाऱ्याच्या बळान त्या सगळ्या लोकांक उबयतलो। येलामांतलो धांवडायल्लो लोक आसरो मागूंक पावूंक ना, तसले एकूय राष्ट्र आसचे ना। येलामकारांचे दुस्मान तांचो जीव काडूंक येतात, तांचे मुखार येलामकारांक कडकडो शे करतलो, तांचेर हांव नश्ट धाडटलो म्हज्या क्रोधाचो उजो, तो उलयता तो सर्वेस्पूर। तांचे निसंटन करी पुर्यान तरवार घेवन त्या सगळ्यांचे पाटीक लागतलो, येलामाच्या राजांचो आणि सरदारांचो नाश करतलो आणि थंय म्हजे सियासण उबारतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर। पूण शेवटाक येलामाच्या कैद्यांक हांव परतून हाडटलो, उलयता तो सर्वेस्पूर। ऐकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आणि फाल्यां परत आम्ही मेळूया।